Speaker sir, I stand in the support of the calling petition moved by Ullas Tuekar. Speaker sir, या बाबतीत ह्याच्या पयलीं विधानसभेन आमी उलयल्ले आनी त्या टायमारूय हांवें एक मुद्दो जो काडलेलो तो म्हणजे गाडगील कमिटीचो रिपोर्ट. आता द वेस्टर्न घाट्स इकोलॉजिकल एक्सपर्ट पॅनल जो आसा हेंच्या रिपोर्टान क्लियर सांगलेलें आसा की इकोलॉजिकल सेन्सिटीव एरियाज ज्यो आसा S1, S2, ESZ1, 2 and 3 हे स्पीकर सर सामके इकोलॉजिकल व्हेरी सेन्सिटीव एरियाज आसा आनी ह्या एरियान कांयच डेव्हलपमेंट जे आसा ते त्या पद्दतीन करपाक शकना. आनी स्पीकर सर आयज अशें जाला की इको सेन्सिटीव एरियेन आयज कितलेशी कन्स्ट्रक्शन वर्क चालू आसा. हो जो रिपोर्ट आसा हो एक सायन दिता की आमचो सरकार जो आसा सरकारान आपूण जावन फुडाकार घेवपाची गरज आसा की हे सगळे कशें आमी इम्प्लिमेंटेशन करतले, सारकी प्लॅनिंग कशें करतले. ह्या रिपोर्टान तेंय सांगलां की खुबशे डिफॉरेस्टेशन जे जाता त्या कारणाक लागून जावं अनप्लॅन अर्बनायझेशन जावं अनसस्टेनेबल डेव्हलपमेंट हे जे जाता हेका लागून हे जो फ्लडिंग जावं बाकीचे जे हे आसा तो जाता म्हणून. आतां स्पीकर सर हांव उदाहरण दिता. आमच्या मतदारसंघात सानंद्रे आमच्या मतदारसंघात एक प्रोजेक्ट येता. त्या प्रोजेक्टूय असोच जाला. त्या कुर्का गांवांत वडवड जो गांव आसा त्या गांवांत थंय एक प्रोजेक्ट येता. थंय परमिशन बी सगळे ग्रांट केला. आतां थंयच्यान उदक जे आसा ते साठना कित्याक ते दोंगरांचेर साठटा आनी ते सगळे फ्लड जावन शेतांनी वयता. आयज ती शेतान जी भाटां आसा कोणान केमे लायिल्ले, कोणान माड लायिल्ले जावं आनी कितें लायिल्ले ती भाटां पासून बुडोवन गेली. फ्लड जालो स्पीकर सर. आनी तेन्ना आमी मागीर तलाटीक धाडलो तांकां मागीर कंपन्सेशन म्हणटा पण तेंचो जो वेपार आसा जावं ते कितें करता ते सगळे वेस्ट जाले. आनी तेकाच लागून म्हणटा की हें जें आसा हेचेर नियंत्रण आसपाची खूब गरज आसा. स्पीकर जर तशेंच आमी पळयता की आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात खाजन शेती खुबशी आसा आनी खाजन शेती आसल्या कारणान आमकां बांद लागता. खुबशे बांद आसा. आयज उदकाक जे बांद दुरुस्ती करूंक ना त्या कारणाक लागून आख्खे जे शेतां ती फ्लड जाल्ली आसा. ऑलरेडी उदक भितर पावल्लें आसा आनी सायडीच्यान मँग्रोव्ज डेव्हलप जाल्या. स्पीकर सर हो जो रिपोर्ट सांगता हितून हे सगळे मेन्शन केल्लें, तितून खाजन शेतीचेंय मेन्शन केल्लें, सांगलेलें की हे सगळें इम्प्लिमेंटेशन करपाक जाय. हांवें मुखेलमंत्र्याकूय सांगलें, हांवें एग्रीकल्चर मिनिस्टराकूय सांगलें, हांवें एनवायरमेंट मिनिस्टराकूय सांगलें कित्याक आयज सी लेवल हाय जाता. आमचो आदोसी गांव आसा त्या आदोसी गांवान पासून उदक वयर घरांनी पावल्लें. तुम्ही पळयता करमळे जो आसा करमळे सायडीच्यान उदक वयर पावल्लें आसा. सो इतलें सगळें जाता तितून आमचो जो डिजास्टर मॅनेजमेंट सेल आसा तेंच्यांनी इम्प्लिमेंटेशन करून हें प्रायोरिटीचेर करूंक जाल्लें. मात गेली ती 3 वर्सां जाली स्पीकर सर. हांव तेंच रिक्वेस्ट करता आमचो डबल इंजिनचो सरकार जो आसा गोंयान बीजेपी सेंट्राक बीजेपी दोनूय सरकार जो आसा एकटे जावन हें काम करपाक जाय आसलें मात तें जालें ना. स्पीकर सर आतां दुसरो एक प्रश्न आसा. कितें जाल्लें आसा आमी एवरी टायम आमी डिस्कशनान घालता की सेंट्रलायज पद्दतीन सगळे गांवांचेर प्रोजेक्ट हाडटा, अर्बनायझेशन करपाचे प्रोजेक्ट हाडटा. आनी ह्या रिपोर्टान तेंय सांगलां की डिसिजन मेकिंग प्रोसेस शूड बी डिसेंट्रलायज्ड आनी तितून जे लोकल कम्युनिटीज आसा तांकां एम्पावर करपाची गरज म्हटल्यार तांकां घेवपाक जाय. आतां कितें जालां स्पीकर सर ते लोकल कम्युनिटीक कोण विचारीत ना. विलेज पंचायतीक विचारना जावं थंयचे वाड्यावयले कोण पंच आसा तांकां विचारना, कोणाकूच कांय विचारना. व्हडलो प्रोजेक्ट येता आनी मागीर फ्लडिंग जाता. आतां तो कसो सांगता फ्लडिंग जाता जावं आनी कितें जाता हें जायत रावतलें. सो स्पीकर सर जो गव्हर्नन्स आसा आमचो डिसेंट्रलायज करून जे इम्प्लिमेंटेशन जो टायमली इम्प्लिमेंटेशन हाडपाक जाय आनी डिजास्टर मॅनेजमेंट जो टीम आसा तेंच्यांनी टायमली मिटिंग्स घेवपाक जाय. आतां आमी लोकल आमदार आसा आमचे कडेन बिफोर मॉन्सून सेशन तेंच्यांनी मिटींग कॉल आउट करपाक जाय आसलें, आमकां आपोवपाक जाय आसलें आनी जॉयंटली मिटींग घेवन बाकीचे आमदार विलेज पंचायत सरपंच जावं पंच मेंबर कोण आसा तुमकां कितें इश्यू जाता हें कळपाक म्हणजे सडनली आमकां कितें जाता इश्यू हो कळटा. सो हें जायना स्पीकर सर. आतां तें कितें आसा डिपार्टमेंट लेवलाचेर मिटिंगे घेता पण ह्या जो ग्रासरूट लेवल आसा जे कोण ग्रासरूटार आसा तांकां खबर आसा बाबा खंय कितें जाता, खंयच्यान उदक देंवता, खंयच्यान उदक ब्लॉक जाता, खंय फ्लडिंग जावपाची शक्यता आसा, खंयचो रोड ब्लॉक जाता. सो हेका लागून हांव परत एकदां मागता की हें डिसेंट्रलायजेशन करपाचें आनी तें केलें नाल्यार आनी एक गाडगील जो रिपोर्ट आसा हो परत एकदां हायलायट करपाचो आनी ह्या रिपोर्टा प्रमाणे जे बरे पॉयंट सगळे आसा तितले आमी घेवचे. देव बरें.